नमस्कार. पहिल्यान पयलीं म्हणल्यार ऑल गोवा लॉरी ओनर्स एसोसिएशनाच्या वतीन आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आणि जे कन्सर्न साऊथ गोवा एनफोर्समेंट, नॉर्थ गोवा एनफोर्समेंट, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा आणि साऊथ गोवा कलेक्टर, नॉर्थ गोवा कलेक्टर हांकां सगळ्यांक एक रिप्रेजेंटेशन दिल्लें 11 तारखेक. सो रिगार्डींग रॅम्पंट ओवरलोडींग, जे ओवरलोडींग जे जाता, जे मायनींग ट्रक्स म्हणून आमच्यो लॉरीज जाता हितूंतल्यान जे अनलिमिटेड ओवरलोडींग जे जाता पळय न्ही, तेज्या रिगार्डींग आमी एक्शन घेवची अशें म्हणून डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक आमी लेटर इनवॉर्ड केल्लें 11 तारखेक. सो खुबश्यो कंपनीज ज्यो आसा पळय न्ही त्यो आमी आयडेंटिफाय केल्ले जितून ओवरलोडींग प्रमोट करता, कंपनीज ह्यो ओवरलोडींग करता. आमी एज अ लॉरी ओनर्स, लॉरी एसोसिएशन ह्या ओवरलोडिंगाच्या अगेन्स्ट आसा आनीक आमकां हें एक्चुली ओवरलोडींग नाका. बिकॉज ह्या ओवरलोडिंगाक लागून आमचें फ्रेट जें आसा पळय भाडें, तें भाडें सामकें कमी जाल्लें आसा. आयज ज्या रेटीन आमी गाडी चलयता त्या रेटीन जेन्ना 60 रुपया लिटर डिझल आशिल्लें त्या टायमा वयली जी भाडी आसा पळय न्ही ती तशी आसा. आज सगळ्यांक खबर आसतली की डिझल पावला 90 रुपयाचेर लिटर. सो हो जो गॅप जो आसा पळय न्ही, जो भाड्याचो, तो गॅप आमकां अजून वाडोवन मेळना जाला. आनी आमी खुबशे कंपनी कडेन जावं ट्रान्सपोर्टरा कडेन पर्सनली उलयलें की भाडी वाडोवन दिया, तेन्ना ह्यो कंपनीज भाडी वाडोवन दिवपाक रेडी ना. सो तेका लागून कंपनीचें अशें म्हणणें आसा की आमी तुमकां ओवरलोड दिता, तुमकां भाडें कित्याक वाडोवंक जाय, तुमकां जाय तितलो ओवरलोड व्हरात. पण हे ओवरलोडाचे कॉन्सिक्वन्सीस आमकां भरपूर आसात. कारण कितें आसा की मेंटेनन्स कॉस्ट जें आसा पळय न्ही तें आमचें भरपूर वाडटा. आयज एका गाडयेची जी 16 टायर गाडी आसा मार्केटान जी व्हॅल्यू आसा 50 लाख रुपया, 50 लाख रुपयाची आमी जेन्ना गाडी घेता तेन्ना त्या गाडयेचेर 1 लाख ते 1,10,000 रुपया इन्स्टॉलमेंट भरचो पडटा. तेन्ना रेटी नाशिल्ल्या कारणान आमकां ते इन्स्टॉलमेंट आमचे उबे जायना. फायनान्सवाल्यांक मागीर आमकां आन्सर करचें पडटा, आमी डिफॉल्टर जाता बँकेन. सो अशे तरेन हो धंदो जो आसा पळय न्ही लॉरी बिजनेस, तो सगळे वटेन संकटान आसा. तेका लागून आयज कितें जाता, खंय आमी ओवरलोड भरलो जाल्यार आमकांच तेजे कॉन्सिक्वन्सीस आसा. म्हणल्यार आमकां RTOचें चलन भरचें पडटा, जावं ट्राफीक पुलिसांची चलनां भरचीं पडटा. पण आमीच टार्गेटाचेर येता, आमीच विक्टिमायज जाता. पण कंपनीज ज्यो आसा ज्यो ओवरलोड भरता किंवा ट्रान्सपोर्टर, आतां एकॉर्डिंग टू रूल कितें म्हणटा, कन्सायनर, कन्सायनी, ट्रकर आनी ट्रान्सपोर्टर चारूय जे लोक आसा ते इक्वली रिस्पॉन्सिबल आसा आनी इक्वली पेनलायज जावपाक जाय. पण आयज खंय तरी म्हाका दिसता फक्त ट्रकर जो आसा पळय न्ही हेकाच पेनल्टी पडटा, चलन पडटा. बाकीचे 3 लोक जे आसा पळय न्ही तेंचेर कांयच कारवाई जायना. म्हणून आमी हे रिप्रेजेंटेशन ह्याच हितून दिल्लें आसा की हे जे 3 लोक आसा कन्सायनर, कन्सायनी आनी ट्रान्सपोर्टर हेंचेर मातश्यो स्ट्रिक्ट एक्शन जावच्यो, सो दॅट हें जें लोडींग ओवरलोडींग जें चालू आसा पळय न्ही तें मुळांतलें स्टॉप जावचें आनी आमची भाडी जी आसा पळय ती खंय ना खंय आमकां वाडोवन मेळची. आनी जो आयज हो लॉरीवालो, जो लॉरी ओनर जो त्रासान आसा पळय न्ही तो खंयचो तरी त्रासांतल्यान तो वयर सरचो. आयज खुबश्या लोकांनी आपल्या बायलांची, भुरग्यांची भांगरां घाणान दवरून खंय तरी आपलो धंदो चलयता. पण अशें जालां की ती भांगरां सुद्दां बँकेंतल्यान जर सोडून हाडटलो जाल्यार लोकां कडेन पयशे ना, कित्याक हो धंदो आयज लॉसान चालू आसा. सो जो मेरेन ही भाडी वाडना पळय न्ही तो मेरेन ह्या धंद्याक सद्याक तरी म्हाका दिसता सर्वायवल ना. तेका लागून हांव सरकाराचे हर एक जे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आसा पळय न्ही तांकां रिक्वेस्ट करता की आमकां ह्या धंद्याक खंय तरी सर्वायवल दिवपा लागून आमकां सपोर्ट करचो आनी भाडी वाडोवपाकूय खंय ना खंय ह्या कंपनीचेर दबाव करचो आनी हें ओवरलोडींग फूल स्टॉप जालें जाल्यारूच ही भाडी वाडटली अशें म्हाका तरी दिसता. हय, हे आमी आतां ऑल गोवा लॉरी ओनर्स एसोसिएशनाच्या थ्रू आमी लेटर दिल्ली आसा, एक लेटर एसोसिएशन बॅनराचेर, आनी आमी कन्सर्न डिपार्टमेंट्स जे आसा पळय सगळ्यांक लेटर्स दिल्ली आसा. सो आमी थोड्यो कंपनीजूय आयडेंटिफाय केल्यात जितूंतल्यान हें ओवरलोडींग चलता. सो आमी तें बीन लिस्ट डावन करून सबमीट केल्लें आसा हेचेर. सो आमकां आतां आमी डायरेक्टरा कडेन मिटींग केली आज आनी डायरेक्टरान आमकां एश्युरन्स दिला की जे कंपनीज आसा पळय न्ही त्या कंपनीजा कडेन उलोवन तांकां कितें आसा मोटर व्हेकल रुल्साचे हे सगळें ट्रेनिंग्स दिवन तेंचे कडल्यान त्यो गोश्टी स्टॉप करून घेता अशें आमकां एक एश्युरन्स दिला. आनी आमची मिटींग पॉझिटीव जाल्लें अशें आसा. नाव कितें तुमचें? म्हजें नांव श्रीकांत च्यारी.